गुड आफ्टरनून. पहिले हांव वेलकम करता आमचो सर केदार नायक येयला आनी ZP मेंबर सर संदीप बांदोडकर, आमचे पंचायत मेंबर्स आहात हांगा नीलकंठ नायक, नीता कांदोळकर आनी उल्हास मोरजकर, माझे पंचायत स्टाफ हा, माझे सेक्रेटरी हा, गांवचे आहात, तुमी मिडिया, वेलकम एवरीवन. आणि आमची पंचायत हा ती केदार सराची पंचायत. आय डिक्लेअर इट टुडे. I would like to say thank you to sir and Kedar and sir Sandeep also for all their efforts and all their support. A big thank you to, I have a long list of thank yous. So a big thank you to my panchayat members for having elected me, and I feel proud to be the sarpanch, to say I am the sarpanch today of Sangolda Panchayat. And also I would like to thank my people of Maidagus. Without them I would not be standing here today. My family, my friends, everyone, my well-wishers, whoever have supported me, for all their love and blessings. And also not to forget my husband Washington. Without him I would never be here today in this position. Thank you. नमस्कार. हांव पयलीं सरपंच आसले. हांवें म्हाजी टर्म सोंपलो 2.5 वर्सांनी. म्हणना फुडें हांवें रेजिग्नेशन दिलें आनी म्हाज्या कलिगाक सरपंच जावपाची संदी दिली आनी आयज ते सरपंच जाल्ले आसा. खरेंच आमदाराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या गांवांत बरो डेव्हलपमेंट जाता. तशेंच आमचे CM सुद्दां आमच्या आमदाराक बीन सपोर्ट करता की डेव्हलपमेंट सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरें करपाक. तेन्ना तेंचे हांव CMाकूय देव बरें करूं म्हणटा. अशीच आमच्या आमदाराक वयर काडचो आनी तांकां बरे हेतूंतल्यान म्हणजे कितें तरी मिनिस्टरी दिवची तांकां, अशें म्हणून हांव मागतां. आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरें डेव्हलप जावचें आनी अशें म्हणून हांव म्हजे 2 रुपया सोंपयतां. येस पयलीं मिनोलेट एक नवीन सरपंच आमच्या सांगोळडा पंचायतीक आयज सरपंच जाला. ताका मना काळजांतल्यान म्हाज्या तर्फेन, संदीप बाईच्या तर्फेन तांकां कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. तशेंच आमची पयलींची सरपंच नीता कांदोळकर, की म्हणजे आमच्याकडून सिनियर जिल्हा पंचायत मेंबरूय म्हणून काम केलां. तेणें म्हणजे ताका एक्सपिरियन्सूय भरपूर आशिल्लें आनी तिणें तेंचो जो कार्यकाल आशिल्लो तेंच्यांनी युनायटेडली सगळे कामां आमच्या पंचायतीक कितें कितें लागतली ती करताली. ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं ते मेडिकल कॅम्प्स आसूं, हे सगळे हितून ती सदांच एक फुडाकार घेताली आनी आमी त्या पर्यंत ती म्हणजे कामां करताले. आयज मिनोलेटान हो चार्ज घेतलेलो आसा. हांव ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी आमचो सपोर्ट आमचे सगळ्यांनी सांगलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेंच्या अंडर आमी सगळें काम करता. हांव ताका म्हणजे तेंचें विजन भरपूर आसात. तो तेजी फूल एंटायर टीम आसा, तेंचें विजन आसाच. पूण हांव तेंचें जें विजन आसा आपल्या पंचायतीन कितें डेव्हलपमेंट करपाक, आपल्या लोकांक लागून कितें काम करपाक, तितून तांकां म्हणजे 100% तांकां म्हाजो साथ आसतलो. म्हाज्या जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बाईचो तांकां साथ आसतलो, सरकार म्हणून तांकां साथ आसतलो. सो आमी एकूच काम आयच्यान म्हणजे करपाचें की आमच्या लोकांक लागून सांगोळडेच्या ज्यो गजाली आमचे कडेन बऱ्यो घडोवन हाडूंक जाता, ह्यो बऱ्यो बऱ्यो गजाली डेव्हलपमेंट जावं, ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं, ती आमी युनायटेडली फुडें व्हरया. हांव संदीप बाई, आमची पुराय टीम सांगोळडा पंचायत आमी एकठांय जावन म्हणजे जी कामां फुडें उरल्या ती आमी फुडें व्हरतले. तशेंच आमचे सगळे हांगा तेंचे वेल विशर्स आयिल्ले आसा, सपोर्टूच आयिल्ले आसा. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. मिनोलेटानूय तुमकां सांगलें की तुमच्या आशिर्वादा बगैर कांय जावंक शकना. म्हणजे आमी सगळे हांगा आयिल्ले तुमच्या आशिर्वादाक लागून. सो ते वेल विशर आयज सगळ्यांना आयिल्ले आसा. वीश करूं तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी युनायटेडली आमची सांगोळडा पंचायतींची जी कामां उरल्या, जी कामां येतलीं, ही एकठांय जर फुडें व्हरया अशें तुमकां सगळ्यांक सांगता. म्हणजे 2 उतरां काबार करता आनी अनेकदां म्हणजे 2 उतरां काबार करच्या पयलीं हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा मिनोलेटाक, सरपंचाक, आमची आदली सरपंच नीता, तेंची पुराय टीम, तेंचो सगळो पंचायत स्टाफ. कित्याक आमी नवी पंचायत घर हें आमी आमच्या हितून घेतलेलें आसा. हे पन्ने पंचायत घर हांगा म्हणजे त्रास जाताले ग्रामसभा घेवपाक आनी कितें, हें आमी फुडलें सुद्दां हेंचें जें हें आसा बेगींतल्या बेगीन आमी कंप्लीट करपाक आमी ट्राय करतले. देव बरें करूं.